देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक वय मोयजेचे नियम आमकां पळयल्यार आमकां आखांताक आमी पडटा आनी थंयसर जेसू म्हणटा प्रद्वार करिनाका म्हणून तुमी आयकलां पूण हांव तुमकां सांगता तुमच्या दोळ्याच्या दिश्टी थावन एका पेल्याच्या स्त्रियेक थंयसर जर तर तुमी त्या सारक्या दिश्टीन तुमी पळयना जाल्यार तुमी प्रद्वार आदारून जाला म्हूण सांगता आनी तुजो दोळो जावंक पुरो तुजे कान जावंक पुरो तुजे ते खंयचेय कुडीचे अंगांग जावंक पुरो हात जावंक पुरो पांय जावंक पुरो खंयचेय पातकाक जर तर कारण जाता जाल्यार खंडीत ते कुंकून काड कातर न्हू उडय म्हणून जेजू क्रिस्त थंयसर सांगता थंयसर नियमा उखलून सांगतना भिरांत दिसता आमकां भेन दिसता पूण जेजू क्रिस्त आमकां भिरांती करूंक न्ही बगर आमच्यो नश्वर कुडी थंयसर यमकोंडाक पडाचे आसल्यो आनी त्या यमकोंडात आमी नास जायचे आसले पूण यमकोंडाक वचूंक न्ही आमकां रचलां बगर सस्नीक सुखाक आमकां रचलां आनी ते सस्नीक सूख शुभ वार्ता केदाळ आमी आयकता आमी खंयच्याय योग्यतान न्ही बगर आमी खंयच्याय एका सोलवण्यान न्ही आमकां ती बाचावी मेळ्ळी बगर ती मेळ्ळी जेजू क्रिस्ताच्या कृपे वरवीं मात्र आमच्यो विनाशी कुडी ताणें ताच्या रक्तान धुवन नितळ केला मात्र न्ही ताणें ती आमकां सोडयलां आनी मोलाक घेतलां आनी आमची कूड ताचें मंदीर जालां आनी तें मंदीर जावन ताचे पसत जियेचे ताका आमी काणयोन जियेचे म्हणून आमकां जेजू आपोवन आसा कित्याक आमच्यो कुडी नीज जावन नश्वर कुडयो जावन आसात पूण येद्या व्हडल्या वर्त्या देवाक आमी घेवन जिवचें केदें व्हडलें भाग आमचें आमी मंदिरांत ताचें जावचें केदें व्हडलें भाग आनी ह्या कुडीन पाताक जायना म्हणून न्ही खंडीत पाताक जाता पूण ताचो आत्मो घेतिल्ल्यांक मात्र सर्गा राजाक वचूंक जाता आमच्या ह्या कुडीच्या खंयच्याय करण्या वरवीं आमकां सस्नीक जिवीत मेळना बगर सस्नीक जिवीत मेळचें देवाच्या कृपे वरवीं मात्र आनी ही कृपा जेजू क्रिस्ताच्या परिपूर्णतेंत आमकां कृपे वयर कृपा लाभल्या ती कृपा सर्गींच्या वाटेक सस्नीक जिविता कुशीक व्हरची ती कृपा आमी ताचे तावन जोडून घेवया आनी ती कृपा कोणीय दुसरो न्ही बगर पवित्र सुजावन आसा जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता हांवें आयकून वय सुवार्ता आयकून पातकाक पाठ करन ही कूड जेजूच्या त्या कामाक हांव सोंडीत आसतना म्हज्या मुखांत्र जेजू पळयता म्हज्या मुखांत्र जेजू चलता म्हज्या मुखांत्र जेजू आपडटा म्हज्या मुखांत्र तें सगळें तो उसवाड हेरांक देखूंक साध्य जाता कित्याक तो जीव म्हजे भितर येतना तो उसवाड हेरांकय मेळटा आनी हो उसवाड जणां मदें लोकां मदें तो परजळीत जायचे आनी तो उसवाड तो सर्गीचो उसवाड तो आमच्या मुखांत्र परजळीत जावं दी म्हूण आमी मागया आनी आमी सस्तीक जिविता पासत त्या जिवितांत आमी जियेवया आमेन.